मांद्रेचो सरपंच आपल्या पदाचो गैरवापर करता असो आरोप मांद्रेचे गोवेकर फॅमिलीन केला. गोवेकर फॅमिलीन आपले प्रॉपर्टीत घातलेले पोल सरपंचान मोडून उडयल्यात. तो आमचे प्रॉपर्टींतल्यान वाट सोदता आणि ती मेळोवपाक बाउन्सरांक घेवन दादागिरी चलयल्ल्याचो आरोपय गोवेकर फॅमिलीन केला. या संबंधात आयज पेडणे पुलिशेंत सरपंचाचे विरोधात कागाळी जाल्या. मांद्रेचो सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस तेची दुसरे प्रॉपर्टीत वचपाक गोवेकर फॅमिलीचे जमिनींतल्यान रस्तो मागता, पूण गोवेकर फॅमिलीन ताका विरोध केला. विशेष म्हटल्यार खुद्द सरपंचान सकाळ फुडें नोटीस तयार करून आपणेच सय करून स्टॉप वर्क नोटीसो धाडल्या. हो गोंयांतलो एक उच्चांक आसतलो अशें तुषार गोवेकरान म्हटलां. बाउन्सरांक बरोबर घेवन लोकांक धमकावपाचे एका सरपंचाचे कृतीची मुख्यमंत्र्यान दखल घेवपाक जाय अशें गांवकार मागतात. ह्या संबंधात गोवेकर फॅमिलीन पेडणे पुलिशेंत सरपंचाच्या विरोधात कागाळी केल्या. हेणी आपल्या सरपंच पदाचो भान राखून कितें योग्य ती कारवाई करप असली आसता. आयतारा दीस इश्यू जालो, नेक्स्ट डे सकाळी उठून सरपंच स्वता कंप्लेनर तेणी वचून कंप्लेन केली आमच्या फॅमिलीची की हे अशें अशें बाबा पोल घालता, आनी तेणी नोटीसी जे धाडलेले आहा सगळ्या लोकांक विथीन शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम सकाळी वचून तो कंप्लेन बरयता. विथीन फ्यू मिनिट्स तो आपुणूच त्या कंप्लेनीचेर सरपंच म्हणून सायन मारता आनी रोखडेच अर्द्या वरा भितर सगळ्या लोकांक नोटीस येता. म्हाका दिसता ही एक हिस्ट्री जाल्लेली आसता गोंयच्या इतिहासान. स्वता कंप्लेनर सरपंच सायन मारता आनी सगळ्या लोकांक इतली फास्ट म्हाका दिसता नोटीस गोंयच्या हिस्ट्रीन कोणीच सर्व करूंक नासलें. सो हेचेर कळटा की तेणी कितें चिंतून कितें कारवाई केल्ली आसतली आनी हे म्हाका दिसता पळोवन ताका अशें दिसता की तो गांवांक आमच्या कितें न्याय दितलो. बाउन्सर हाडून प्रॉपर चॅनल ना फॉलो करनासतना आपणाक जाय तशी मनमानी कारभार करून जे नोटीसी काडल्या ही अत्यंत चुकीची गोष्ट आहे. हेची मिडियान आमचे ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंत, पंचायत मिनिस्टर यांच्यांनी हेचेर दखल घेवन हेचेर योग्य ती कारवाई करपाची अशें आमचे सगळे गांवचे लोक आनी आमचे वाड्यातले लोक मागता. तुषारा बरोबर हेर गोवेकरांनी बाउन्सर संस्कृतीचेर हुस्को उक्तायलो. थळाव आमदार जीत आरोलकरान हे घडणुके कडेन गंभीरतायेन पळोवपाक जाय. मांद्रे गांवचो लोक मागता. बाउन्सर संस्कृती मुख्यमंत्र्याक मान्य आसा हय, नाजाल्यार तेणें मांद्रेचे बाउन्सर संस्कृतीची दखल घेवपाक जाय अशें लोकांनी मागला. आमी गेल्ले सगळे आमचे आनी आमच्यातले सगळे असले ते गोवेकारूच असले. सो गोवेकार असले आनी आमी पळोवपाक गेल्ले कितें जालां आनी हें. सो एक पद्दत आसता, अमिकेबली कितें आसता तें सॉल्व करप आसता. इट्स नॉट दॅट आमकां एग्रेशन दाखोवप कितें दाखोवप आनी हे इजिली सॉल्व जावपाक शकता आसलें. पूण जेन्ना आमी पळयलें की खंय तरी वी आर बीन थ्रेटन्ड with bouncers. I don't know how bouncer culture is favored. Okay, now Honorable CM is supporting that we are not here for bouncers. Okay, he is safeguarding us. Okay, so in that case, and at the same time there was a pit bull breed which also Honorable CM has said we are not allowing. So in both the cases we have our support of our chief minister where he is supporting us that अशें कांयच केन्ना जावपा ना. आनी अशें जाता तेन्ना वी आर आस्किंग हिम that please support and we are asking our honorable MLA please intervene in this. Okay, because we need your support, we need, because this is injustice and this is something aggression which we don't want all these things. Amicably solve करपाक शकता and आमचो हेतूच असलो की आमी सगळे सिंपल आनी बऱ्या भशेन, इट्स नॉट अ बिग मॅटर. ओके, सो ताका लागून we just want things to be amicably solved. Okay, and we don't want any aggression and all. It's easy and दोन मनीस बसून उलयत न्ही जाल्यार इजी जाता. And being from a same village, we do not want such kind of enmity or fights or whatever it is, and not for the reason of a piece of land or something like that. Okay, thank you. I request all the people and honorable MLA also, Jeet Bhai Arolkar, to intervene and just support us. Okay, because we are threatened and we look at you as someone who will help us in a better way. माझ्या नेबराक, माझ्या शेजाराक म्हाका एक नोटिसान येयलें की कोण तरी एक हरियाणाचो महेंद्र सिंग म्हणून, आनी तो एक हरियाणाची गाडी घेवन भोंवता. तेचो नंबर आसा 7777 477. त्या मनशाक कोण लागीं घेवचो न्हू. वो टोटल प्रॉपर्टीन एंटर जावन
ह्यो सगळ्यो सेल्डिटा मारून कोणाक एमओई मारून आख्खे आमचे मांद्रे गांव इकतो घेवपाचो त्याचो प्रयत्न आसा. आख्ख्या गोंयभर तो भोंवलो आसा. तातूंत हो कालचो जो इश्यू आसा पळय ते खंय तरी एक्सपोज जाले ना. जो भितर भायलो मनीस आसा, भायलो मनीस इनवॉल्व आसा आनी तेणें प्रॉपर्टी ऑलरेडी एमओई मारून घेतल्या. हीच एक प्रॉपर्टी घेवन आनी एक एक्रॉस रिवर घेतल्या. ही जावन आसा NDZ बफर झोन. जस्ट 50 मिटर्स बीच आसा आनी तेचे उपरांत 50 मिटर्स जाल्या उपरांत रिवर आसा आनी 2000 स्क्वेअर मिटर खाजल लँड आसा. आनी हे जे गोवेकर म्हणटा आपली प्रॉपर्टी म्हणटात पळय ते एक्रॉस रिवर ब्रिज घालून ताका हे सायडीन हाडून आपली प्रॉपर्टी कोटी घेवपाची तेंची स्वप्नां आसात. आनी हेंची ही स्वप्नां हांव कशींच फुलफील करून दिवपाचो ना. त्या निमित्तान तेणी म्हाजेर हे जायते एलिगेशन घातलें. तेचेर हांव तेंचो FRI घालतलो कित्याक तांणी जे म्हाजेर एलिगेशन घातलां तेतून म्हाका पर्सनल म्हाज्या लायफानूय म्हाका एक दाग कसो पडला. कित्याक 8 म्हयने हांव जेन्ना म्हाजी कदेल घेवन आसा कोण मांद्रे ग्रामस्थ अजून सांगतलो जावना की हांवें खंय तरी इलिगलिटी केल्या वा खंयच्या डेल्लीकारांक हांवें सपोर्ट केला म्हणून. तातूंत हे जे मनीस आसा तेच म्हाका सपोर्ट करपी. आयज हांव सेम म्हाजो जो काम आसा तो हांवें हेंचे प्रॉपर्टीक लायल्या उपरांत हेंचो कायदो चेंज जालो. हे जे आसले पळय आमचे NGO म्हणून काम करता एक स्वता सांगता तुषार गोवेकर हो आख्खो गांव आमचो सांबाळपाक भोंवता. जाल्यार हो मनीस आयज म्हाका बायट दिता म्हाजे विरुद्ध की हांवें इलिगलिटी थिंगा केली. हांवें थिंगा फेन्सिंग मोडलें, खांबे मोडले. तेणी प्रूफ करून दाखोवचो. थिंगा कॅमेरा लायलेले आसात. हांवें खंयच्याच खांब्यांक हात लावना. जाल्यार ते लेबर आसले थिंगा 17 तारखेर लेबर आसले आनी आमी नको जावन बिचार सावन येवन हेणी फेन्सिंग केलें. जेन्ना हे फेन्सिंग पळय हेणी केलें तेन्ना म्हाजी एक 4:30 म्हाजी मिसीस गेली थिंगा कित्याक एक्रॉस दुसरे वाटेन म्हाजी प्रॉपर्टी आसा आनी नात म्हणल्यार आनी 2 प्रॉपर्टी आसात. सर्वे नंबर 2664 ही म्हाजी, सर्वे नंबर 2663 ही हांची गोवेकरांची. पूण गोवेकरांची उरोंक ना. थोडे ग्राम तेंचे गोवेकार रावल्यात तेणी इकूंक ना. बट हे दलाल जाल्यात. हेंकां एक गुजराती आमचो जो हरियाणाकार आहा पळय तेणें धाडलेले फेन्सिंग करात आनी आपणाक प्रॉपर्टी दियात मागीर तुमच्या उरल्या त्या सुटकेसी घ्या म्हणून. तांकां न्हीद पडना. तांकां ह्यो सुटकेसी जायो म्हणून हे इतले लोक जमले.